नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां प्रादेशिक खबरो दिता. मुखेल खबरो. ऑक्सफर्ड युनिव्हर्सिटीज तशेंच टाटा मेमोरियल हॉस्पिटलच्या जोड पालवान गोडेमुताचें दुयेंस, कॅन्सर, काळजाची दुयेंसां तशेंच किडनीच्या दुयेंसाचेर उपचार दिवपा खातीर खासा अभ्यास जातलो अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. प्रधानमंत्री गरीब अन्न कल्याण येवजणे खाला राज्यात फाटल्या 10 म्हयन्यांत 26,000 मेट्रीक टन इतले कड्डण फाव जाला अशी माहिती अन्न आनी नागरी पुरवण मंत्रालयान दिल्या. गोंयभरांतल्या वेगवेगळ्या भलायकी केंद्रांनी प्रयोगशाळा सुदारपा विशीं चर्चा करपा खातीर एबॉट कंपनीच्या अधिकाऱ्यां कडेन आयज भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी बसका घेतली. पणजे शिगमोत्सवाची सुरवात 14 मार्चाक गुलालोत्सवान जातली आनी उपरांत 22 मार्चाक चित्ररथ मिरवणूक जातली अशी माहिती पणजे शिगमोत्सव समितीचे अध्यक्ष श्रीनिवास धेंपो हांणी दिल्या. आतां पुराय खबरो. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयज लॉंगिट्युडिनल कोहॉर्ट स्टडी ऑन एनसीडीज लॉन्च केली. ह्या उपक्रमा वरवीं गोडेमुताचें दुयेंस, कॅन्सर, काळजाची दुयेंसां तशेंच किडनीच्या दुयेंसाचेर उपचार दिवपा खातीर खासा अभ्यास जातलो. सुरवेक गोंयच्या 1 लाख नागरिकांची तपासणी आनी उपचार सुरू जातले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. ऑक्सफर्ड युनिव्हर्सिटी तशेंच टाटा मेमोरियल हॉस्पिटलच्या जोड पालवान हें संशोधन जातलें. संबंदीत दुयेंसां, ती जावपाची कारणां तशेंच गोंयचें पर्यावरण, खाणा जेवणाची पद्दत, राहणीमान तशेंच वंशिकतायेचो नियाळ घेवन ही दुयेंसां जावपाची कारणां आनी ते प्रमाण उपचार दिवपाचें काम ह्या उपक्रमा वरवीं जातलें अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. Communicable disease is one of the greatest healthcare challenge facing not just in India but the world. As the Chief Minister of the state, I am deeply committed to ensuring that every Goan receives the best healthcare services backed by the data-driven policy and scientific research. I am certain that this study will help us in understand the health trends specific to Goa's population and enable us to develop the targeted healthcare intervention. Communicable disease is one of the greatest healthcare challenge facing not just in India but प्रधानमंत्री गरीब अन्न कल्याण येवजणे खाला राज्यात 26,000 मेट्रीक टन इतले कड्डण फाटल्या 10 म्हयन्यांत राज्याक फाव जाला. राष्ट्रीय अन्न सुरक्षा कायदो खाला येवपी राशन कार्ड धारकांक हे येवजणे खाला कड्डण फुकट मेळटा अशी माहिती अन्न आनी नागरी पुरवण मंत्रालयान दिल्या. राज्यसभेच्या पटलार लेखी जाप दितना केंद्रीय अन्न आनी नागरी पुरवण राज्यमंत्री निबूबेन जैतीबाय बांबाणिया हांणी ही माहिती दिल्या. देशात NFSA खाला 81.35 कोटी लावार्थ्यां मदल्या 80.65 कोटी लोकांक प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न येवजणे खाला फुकट कड्डण मेळोन NFSAची 99.3% नागरिकांचो आस्पाव हे येवजणे खाला जाला. NFSA सकयल राज्य पात्र घरा बँक अंत्योदय अन्न येवजण आनी प्रायोरिटी हाऊस होल्ड कार्डां दितात आनी हांकां हे कड्डण फुकट मेळटा. गोंयभरांतल्या वेगवेगळ्या भलायकी केंद्रांनी प्रयोगशाळा सुदारपा विशीं चर्चा करपा खातीर एबॉट कंपनीच्या अधिकाऱ्या कडेन आयज भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी बसका घेतली. लोकांक गरजेच्यो भलायकी उपचार चांचण्यो वेळात करून मेळच्यो हे खातीर निदान क्षमता वाडोवप, उपचारा खातीर प्रवास उणो करप आनी भलायकी सेवांत सुदारणा करप हाचेर भर दिवपाचे हेतान ही यंत्रणा भलायकी खातें सक्षम करता अशी माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिली. भलायकी मळावेळ्या मुळाव्या साधन सुविधांचें मुल्यांकन करपा खातीर आनी सुदारणा करपाच्या नदरेंतल्यान एबॉट कंपनी भलायकी मळावेल्या सरकारी यंत्रणांचें सर्वेक्षण बेगीनूच करतली अशी माहिती मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. प्रधानमंत्री स्वनिधी येवजणे खाला राज्यातले 1,302 लावार्थी रीण घेवपाक पात्र थारल्यात अशी माहिती गोंय शार उदरगत संस्थेन दिल्या. प्रधानमंत्री स्वनिधी येवजणे खाला 3 पावंड्यांनी रीण घेवपाची तरतूद आसा. पयले खेपे 10,000 मेरेन रीण घेवपाक मेळटा. हे पुराय रीण 12 म्हयन्यांनी भरल्यार रीण घेवपाची मर्यादा 30,000 मेरेन पावता आनी ते भरल्या उपरांत ही मर्यादा 50,000 मेरेन पावता. ह्या रिणाचो कार्यकाळ 1 वर्साचो आसा. तिसऱ्या पावंड्यार 50,000 मेरेन रीण घेवपा खातीर 422 जाणांनी अर्ज केला. तातूंतल्या 351 अर्जांक मान्यताय मेळ्ळ्या. हे येवजणे खातीर 1,76,00,000 लाख मंजूर केल्यात आनी 1,66,00,000 लाख इतलो निधी खर्च केला. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. प्रसार भारतीन सुरू केला आपलो नवो OTT प्लॅटफॉर्म वेव्स. हातून तुमकां विनामूल्य मेळटात मूवीज, शोज, सिरियल्स, ऑडिओ गेम्स, लाइव्ह इव्हेंट्स आणि खूप कितें. तर करात बेगोबेग डावनलोड. वेव्स Android प्ले स्टोर तसेच Apple iOS वेल्यान. वेव्स
तुमच्या मनोरंजनाची शानदार हमी. Waves. गोंय राज्य पावण्यावेल्या बँकर्स समितीची 128वी बसका आयज जाली. ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. तशेंच मुखेल सचिव व्ही कांतावेलू, SLBC गोंयचे सरवेवस्थापक आनी संयोजक राम सिंग, भारतीय रिझर्व्ह बँक गोंयचे प्रादेशीक संचालक प्रभाकर झा आनी राज्यांत वावुरपी वेगवेगळ्या बँकांचे प्रादेशीक मुखेली ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. गोंयांत दर 5 किलोमीटर अंतराचेर बँक शाखा स्थापन करपाक बँक वेवस्थापनाक यशस्वी थारला. फुडारात दर 3 किलोमीटर अंतराचेर बँकेच्यो शाखा आसच्यो अशें आवाहन मुखेलमंत्र्यांनी केलां. तशेंच गोंय आनी केंद्र सरकाराच्यो समाज कल्याण येवजणो चालीक लावपाक बँकांनी केल्ल्या कामाची मुखेलमंत्र्यांनी तुस्त केल्या. आप मजत गटाक अर्थीकरित्या सक्षम करपाक बँकांची म्हत्वाची भूमिका आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. पणजे शिगमोत्सवाची सुरवात 14 मार्चाक आझाद मैदानावेल्या गुलाल उत्सवान जातली. ते उपरांत 22 मार्चाक चित्ररथ मिरवणूक जातली अशी माहिती पणजी शिगमोत्सव समितीचे अध्यक्ष आनी नामनेचे उद्देजक श्रीनिवास धेंपो हांणी पणजे घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत दिल्या. तशेंच शिमग्याच्या काळात 5 दीस सांस्कृतीक कार्यावळीचें आयोजन केलां. पणजे शारात स्मार्ट सिटीचें काम चालू आशिल्ल्यान अंदू शिमग्याची चित्ररथ परेड दयानंद बांदोडकर रस्त्यावेल्यान सुरू जातली अशी माहिती तांणी दिली. दर वर्सा पणजी शिगमोत्सव समिती 3 कलाकारांचो सत्कार करता. अंदू मुर्तीकार संतोष गांवकार, नाट्य कलाकार दामोदर नायक आनी तियात्रिस्ट आवेता फर्नांडीस हांचो सत्कार समिती करतली अशें धेंपो हांणी सांगलें. गोंयची गिरेस्त कला आनी संस्कृतायेचें दर्शन शिगम्यांतल्यान जाता. फाटल्या 37 वर्सां सावन पणजी शिगमोत्सव समिती पणजेत शिगम्याची कार्यावळ आयोजीत करता अशें तांणी सांगलें. काणकोण तालुक्यांतल्या गालजीबाग आनी आंगोंद ह्या 2 कासव पैदास सुवातीवेल्यान आतां मेरेन वट्ट 913 कासवांची पिलां दर्यांत सोडल्यात अशी माहिती काणकोणच्या रान खात्यांतल्यान मेळ्ळ्या. काल वट्ट 82 पिलां दर्यांत सोडली. काणकोणचे गालजीबाग आनी आगोंद ह्यो दोनूय दर्यादेगो कासव संरक्षीत जागो म्हूण जाहीर केल्ले आसून अंदू वर्सा ह्या दोनूय सुवातांनी कासवांनी तात्या घाली. तातूंतल्यान 913 पिलां भायर आयिल्ली जाल्यार 114 तांतयांतल्यान पिलां भायर येवंक नात अशी माहिती रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी दिली. गालजीबाग हांगा सावन 229 जाल्यार आगोंद सावन 684 पिलां उदकांत सोडल्यात अशी माहिती अधिकाऱ्यांनी दिली. शांतीनगर नवे वाडे हांगसरलो नवो आनी पोरनो अशे दोनूय पूल फुडाराक येरादारी खातीर उक्ते उरतले म्हणपाची माहिती पंचायत मंत्री मॉविन गुदिनो हाणें दिल्या. शांतीनगर नवे वाडे हांगा नवे रेल्वे पुलाचें काम सुरू जावपा आशिल्ल्यान पोरनो पूल येरादारी खातीर बंद दवरपाची घोशणा दक्षिण गोंय जिल्हाधिकाऱ्यान केल्ली. थळाव्या लोकांच्यो अडचणी मतींत घेवन मंत्री गुदिनो हांणी आयज नगराध्यक्ष गिरीश बोरकार आनी सरकारी अधिकाऱ्यांक घेवन सुवातेची पळोवणी केली. उपरांत उलयतना गुदिनो हांणी म्हळां की नवो आनी पोरनो अशे दोनूय पूल येरादारी खातीर उक्ते उरतले. तशेंच जी बांदकामां आडमेळो हाडटात ती कुशीक काडून फुडल्या वर्सभरा भितर पुराय वाठाराक वेगळीच सोबीतकाय येतली म्हणपाची माहिती तांणी दिली. दक्षिण गोंयांतल्या आदिवासी समाजाचो मोठ्या प्रमाणात आस्पाव आशिल्ल्या केपें तालुक्यांतल्या मोरपिर्ला आनी हेर गांवांनी पारंपारीक शिगम्याक सुरवात जाल्या. रंगीबिरंगी पोशाख आनी माथ्याक आनी गळ्यांत फुलांचे तुरे आनी हार घालून नाचपी खेळगडी आतां गांवागांवांनी दिसूंक लागल्यात. गांवागांवांनी शिगम्याचे मेळ सुरू जाल्यान आनी ते खातीर लोकां मदीं उमेदीचें वातावरण आसा. मोरपिर्ला हांगचो शिगमो आयतारा 9 मार्च सावन सुरू जाला आनी तो 11 मार्च मेरेन चलतलो. खोल, बेतूल, बाळी, बार्शें आनी कावरेपिर्ला ह्या पंचायत वाठारांनी शिगमो खेळपा खातीर मेळ भायर सरल्यात अशी माहिती मोरपिर्लाच्या पायक गांवकार ह्या तरणाट्यान दिली. फुडले 3 दीस मोरपिर्ला, कानीबाग आनी बेंदुर्डे ह्या गांवांत हो मेळ नाचतलो. ह्या दिसांनी ह्या गांवांतले लोक पुराय शिवराक आहार घेतात आनी शिगम्यात वांटेकार जावपी खेळगडे पांयांत जोती घालिनासतना ह्या दिसांनी वावुरतात अशें तांणी सांगलें. फुडले 2 दीस गोंयांत चडांत चड तापमान 36 ते 37 अंश सेल्सियस मेरेन आसपाची शक्यताय पणजी वेधशाळेन उक्तायला. ते खातीर हवामान खात्यान उश्णतायेचो येल्लो अलर्ट जारी केला. फाल्यां मेरेन गोंयांत कांय वाठारांनी उश्ण आनी दमट वातावरण आसपाची शक्यताय आसा. आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. ऑक्सफर्ड युनिव्हर्सिटीज तशेंच टाटा मेमोरियल हॉस्पिटलच्या जोड पालवान गोडेमुताचें दुयेंस, कॅन्सर, काळजाची दुयेंसां तशेंच किडनीच्या दुयेंसाचेर उपचार दिवपा खातीर खासा अभ्यास जातलो अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. प्रधानमंत्री गरीब अन्न कल्याण येवजणे खाला राज्यात फाटल्या 10 म्हयन्यांत 26,000 मेट्रीक टन इतले कड्डण फावो जाला अशी माहिती अन्न आनी नागरी पुरवण मंत्रालयान दिल्या.
गोंयभरांतल्या वेगवेगळ्या भलायकी केंद्रांनी प्रयोगशाळा सुदारपा-विशीं चर्चा करपा खातीर अबॉट कंपनीच्या अधिकाऱ्यांकडेन आयज भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी बसका घेतली. पणजी शिगमोत्सवाची सुरवात 14 मार्चाक गुलालोत्सवान जातली आनी उपरांत 22 मार्चाक चित्ररथ मिरवणूक जातली अशी माहिती पणजी शिगमोत्सव समितीचे अध्यक्ष श्रीनिवास धेंपो हांणी दिल्या. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.